जर न्हीद जातली तर दोनी जेजू क्रिस्तूस आमची न्हीद करतलो. कारण मोगाळ बाबळांनो, आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करतात आनी हें स्तोत्र खूब म्हत्वाचें अशें जावन आसा. जेन्ना आमी स्तोत्राचें शिकप करतात तेन्ना देव आमकां त्या स्तोत्रा वरवीं जायतें शिकयता. आमचें जिवीत आमकां तातूंत दिश्टी पडटा आनी जेन्ना आमचें जिवीत आमकां देवाच्या उतरान दिश्टी पडटा तेन्ना आमच्या भितर आसलेली मेळ ही आमच्यांनी पयस करूं येता. मोगाळ बाबळांनो, देवाचें उतर एका आरशा सारकेंच जावन आसा. जशें आमी आरशान पळयता तेन्ना आमकां आमचें भायलें जिवीत दिश्टी पडटा. पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतरान पळयतात तेन्ना आमच्या भितर जें कितें लिपलेलें आसा तें देवाच्या उतरा वरवीं उगडापें जावंक पावता. तर आतां आमी 44व्या स्तोत्राच्या उरलेल्या वळींचें शिकप करुया. म्हणजेच फाटल्या कार्यावळीन आमी थोड्यो वळी पळयल्ल्यो आसल्यो. तर ह्या वेळार आमी 44वें स्तोत्र आनी 22वी वळ वाचुया. तरी तुज्या पसत आमकां वळवळून मारतात. मारूंक तयार केल्ल्या मेंढरा सारकीं आमकां तयार केल्यात. इश्टांनो, आयज जरी बावार्थ्यांक कांय प्रमाणांत दूख आनी त्रास सोंसूंक पडटात तरी ही बासावणी इस्रायेलाच्या थारावीक बावार्थ्यां पसत जावन आसा. तर इश्टांनो, हांव तुमकां एक प्रस्न विचारतां. पळया, तुमी तुमच्या मागण्यांत दुसऱ्याचो उगडास करतात? क्रिस्ताच्या पसत आयज संवसारांत जायते बावार्थी दूख आनी त्रास सोंसतात. थोडे बंदखणीन आसात. थोड्यांक कामा वयल्यान काडून उडयल्ले आसात. तांचे आल केल्ले आसात. तर इश्टांनो, असल्या दुखान आनी त्रासान आसलेल्या लोकां पसत देवाचो आदार तांकां जाय. त्याच पसत आयज आमी असल्या लोकां पसत मागणी करची गरज आसा. म्हाका दिसता तुमच्या भितरलो कोण तरी क्रिस्ता पसत दूख आनी त्रास सोंसता जायत. पूण दोनूय जेजू क्रिस्तान म्हटलेलें आसा, संवसारांत तुमकां दूख आनी त्रास आसतलेच. पूण लक्षांत दवरात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेल्लें आसा. मोगाळ बाबळांनो, पवित्र पुस्तका प्रमाणें कोणूच बावार्थी देवाच्या मोगा कडल्यान वेगळो जावचो ना. आनी म्हाका तर दिसता की ह्या दिसांनी क्रिस्तांव बावार्थ्यांचो विस्वास जॉबा प्रमाणें आसूंक जाय. जॉबाच्या 13व्या आविसराचे 15वे वळीन तो म्हणटा, ताणें म्हाका जिवंत मारलो जाल्यारूय हांव ताचीच आस धरतलों. येणाऱ्या दिसांनी जो बावार्थ्यांक त्रास जावचो. मोगाळ बाबळांनो, आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करतात आनी हें स्तोत्र खूब म्हत्वाचें अशें जावन आसा. जेन्ना आमी स्तोत्राचें शिकप करतात तेन्ना देव आमकां त्या स्तोत्रा वरवीं जायतें शिकयता. आमचें जिवीत आमकां तातूंत दिश्टी पडटा आनी जेन्ना आमचें जिवीत आमकां देवाच्या उतरान दिश्टी पडटा तेन्ना आमच्या भितर आसलेली मेळ ही आमच्यांनी पयस करूं येता. मोगाळ बाबळांनो, देवाचें उतर एका आरशा सारकेंच जावन आसा. जशें आमी आरशान पळयता तेन्ना आमकां आमचें भायलें जिवीत दिश्टी पडटा. पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतरान पळयतात तेन्ना आमच्या भितर जें कितें लिपलेलें आसा तें देवाच्या उतरा वरवीं उगडापें जावंक पावता. तर आतां आमी 44व्या स्तोत्राच्या उरलेल्या वळींचें शिकप करुया. म्हणजेच फाटल्या कार्यावळीन आमी थोड्यो वळी पळयल्ल्यो आसल्यो. तर ह्या वेळार आमी 44वें स्तोत्र आनी 22वी वळ वाचुया. तरी तुज्या पसत आमकां वळवळून मारतात. मारूंक तयार केल्ल्या मेंढरा सारकीं आमकां तयार केल्यात. इश्टांनो, आयज जरी बावार्थ्यांक कांय प्रमाणांत दूख आनी त्रास सोंसूंक पडटात तरी ही बासावणी इस्रायेलाच्या थारावीक बावार्थ्यां पसत जावन आसा. तर इश्टांनो, हांव तुमकां एक प्रस्न विचारतां. पळया, तुमी तुमच्या मागण्यांत दुसऱ्याचो उगडास करतात? क्रिस्ताच्या पसत आयज संवसारांत जायते बावार्थी दूख आनी त्रास सोंसतात. थोडे बंदखणीन आसात. थोड्यांक कामा वयल्यान काडून उडयल्ले आसात. तांचे आल केल्ले आसात. तर इश्टांनो,
असल्या दुखान आनी त्रासान आसलेल्या लोकां पासत देवाचो आदार तांकां जाय. त्याच पासत आयज आमी असल्या लोकां पासत मागणी करची गरज आसा. म्हाका दिसता तुमच्या भितरलो कोण तरी क्रिस्ता पासत दूख आनी त्रास सोंसता जायत. पूण दुनिया जेजू क्रिस्तान म्हटलेलें आसा, संवसारान तुमकां दूख आनी त्रास आसतलेच, पूण लक्षांत दवरात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेल्लें आसा. मोगाळ बाबणानो, पवित्र पुस्तका प्रमाणे कोणूच भावार्थी देवाच्या मोगा कडल्यान वेगळो जावचो ना. आनी म्हाका तर दिसता की ह्या दिसांनी क्रिस्तांव भावार्थ्यांचो विस्वास जॉबा प्रमाणे आसूंक जाय. जॉबाच्या 13व्या आविसराचे 15वे वळीन तो म्हणटा, ताणें म्हाका जिवंत मारलो जाल्यारूय हांव ताचीच आस धरतलों. येणाऱ्या दिसांनी जो भावार्थ्यांक त्रास जावचो आसा तो आतांच्या तांच्या दुखा परस कितलोसो चड आसतलो. तरी पूण भावार्थ्यांनी सोरेस्पराच्या हातांत आसप हें कितलेशेंच बरें जावन आसा. तर आतां 44व्या स्तोत्राची 23वी वळ आमकां कितें सांगता तें पळोवया. उठ सायबा, न्हिदलाय कित्याक? जागो जाव. आमकां सदांकाल पोरो घालूं नाका. ह्या स्वाती सोरेस्पर जागो जावचे पासत मारलेलो उलो जावन आसा. पूण देव न्हिदलेलो ना. हे लोक चड निराशी जाल्ले आसले आनी त्या भिरांकूळ निराशेक लागून तांकां दिसता की सोरेस्पर देव न्हिदलेलो आसा. म्हाका इश्टानो, पोरण्या आनी नव्या कोर्राच्या मोदेकात जर पळयलें तर इस्रायल पोरचेक बरो त्रास जाल्लो आसलो. त्याच वेळार मॅकपीज ह्या जोम्याच्या जुदेव लोकांनी तांचेर जैत व्हेलें. त्या काळांत इस्रायली लोकांचे बरेच हाल जावंक पावलेले आसले. पूण व्हड संकश्टाचो काळ येवचो आसा तातूंत तांकां बरेच हाल सोंसचे पडटले. तर त्या हाला परस हे हाल कांयच न्हय अशें जावन आसा. ह्या मॅकपीज लोकां मदें एक याज्ञिकांचो जोमो आसलो. तांकां जागल्यो अशें म्हणटाले, कारण ते अशें मागणें करताले, दोनया जागो जाव. तूं कित्याक न्हिदलाय? कारण त्या काळांत सोरेस्पर न्हिदलेलो आसा अशें तांकां दिसतालें. तर एक व्हड मॅकबी मुखेल याज्ञीक जॉन आयरकन्स आनी हो सगळो गोंदळ थांबयलो. ताणें ह्या लोकांक विचारलें, सोरेस्पर देव केन्ना न्हिदता? पवित्र पुस्तकांत अशें बरयलें ना की इस्रायलाच्या राखणदाराक जेम लागना आनी तो आडूय पडना. खरेंच मोगाळ बाबणानो, देव केन्नाच आपणाचे दोळे बंद करून रावना. ताका न्हीद लागना न्ही म्हूण तो केन्नाच न्हिदना. मोगाळ इश्टानो, जायते निराशपण तांच्या काळजांत आयलेलें आसलें. पूण आपणाक जाय तसो कोणें देवाक समजुचो न्हय. देव सदांच आमकां पळयता आनी आमची मागणी तो आयकता. देव न्हिदलेलो ना आनी अशे तरेन कोणें मागणेय करचें न्हय. देव आपणाच्या लोकांक आपणाचे नदरेन पळयता. देवान आपणाची नदर आपणाच्या लोकां वयल्यान पयस केल्ली ना. देव सदांच तांच्या थंय शांतेन आनी समाधानान नदर लावन आसा. मोगा बाबणानो, आतां आमी मुखावेल्या वळीन पळोवया. 44वें स्तोत्र 24 ते 26 वळींनी कितें बरयलां तें आतां आमी वाचूया. कित्याक म्हूण तुजें तोंड तूं धांपून दवरताय? आमचें दोळडीरपण आनी तळमळे कशें विसरताय? आमी पळय दोळणीचेर शेवटल्ले आसात, दुळींत लोळत आसात, माती खातात. उठ, आमकां आत दी, तुज्याच मोगा खातीर आमकां निवार. मोगा इश्टानो, येणाऱ्या काळांत इस्रायलाच्या लोकांचें हेंच मागणें आसतलें आनी आयजूय देवाच्या जायत्या लोकांचें हेंच मागणें जावन आसा. देवाची तांकां कृपा फावो जावची. देवान तांकां आदार करचो. मोगा बाबणानो, आमच्या भावार्थाचें खोडप म्हणजे जेजू क्रिस्त. हाच्या नांवान जर आमी देव बापा कडेन कितेंय मागलें तर तो आमकां दिल्या बगर रावचो ना आनी आमचें काळीज निराशी करचो ना.
फकत आमी ताजेर विस्वास मात दवरूंक जाय. तुमकां जर आयज दुनिया जेजू क्रिस्ता पासत दूख सोंसचें पडटा तर तुमी निराशी जावं नाकात, कारण तुमी सर पदवीदार देवाच्या मुखार आसात. तो तुमचो सांबाळ करता. तो तुमचो सोडवणदार जावन आसा. 60 आनी 8व्या स्तोत्रांत कितें बरयलां तें पळोवया. ह्या स्तोत्राचे 19वी ओळ आमकां सांगता, दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव आमचो भार आपुणूच उबारता. तर मग बाबळांनो, आतां आमी 45व्या स्तोत्रांत पळोवया. ही स्तोत्रां आमच्या पासत म्हत्वाचीं जावन आसात. ह्या स्तोत्राचें जितलें आमी शिकप करतात तितलें आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक पावता. तर पयले सुवातेर वाचूया 45व्या स्तोत्राची पयली ओळ. म्हज्या काळजांतली नाजूक उतरां, राजाचे किर्तीक हांवें गीत रोसलां. म्हजी जीब चतूर बरयणाऱ्याची लेखणी अशी आसा. मगा बाबणानो, स्तोत्र बरयणाऱ्याचो हो एक बरोच व्हड असो अनुभव जावन आसलो, आनी तोच अनुभव तुजो आनी म्हजोय आयज जावंक जाय. जायते फावटी आमच्या मनांत जायत्यो येवजण्यो येतात, आनी त्यो येवजण्यो केन्ना केन्ना आपणाच्या मोगाच्या इश्टांक सांगून अशें दिसता. हें स्तोत्र बरयणाऱ्याच्या मनांत जेजू क्रिस्ता संबंदी आनी राज्या संबंदी जायत्यो बऱ्यो गजाली आसलेल्यो आमकां पळोवंक मेळटा. मुखार पळोवया स्तोत्र बरोवपी कितें म्हणटा. 45वें स्तोत्र आनी दुसरी ओळ. मनशाच्या पुतां मदें तुज्या इतलो रुपवंत कोण ना. तुज्या ओठांतल्यान गळटा मधुराय, कित्याक देवान तुका नितेकाळी सदोय केला. दोनया जेजू क्रिस्ता संबंदीचें हें सुंदर चित्र जावन आसा. पावलोनूय ह्या सोबीत चित्रा संबंदी दाखोळ केल्लें आसा. 2 कोरिंथकारांक चीट 3 आनी 18वी ओळ. अशें तर आमचें मुखामळ उदकें दवरून आमी एका आरशापुरी सोम्याची मोहिमा परतून फांकोवया. आमी सगळीं ताचे सारकीं अदीक आनी अदीक मोहिमेवंत जाता. सोमी आत्मो म्हणटोच हेंच ताचें काम. मोगा इश्टानो, दुनियेंत जेजू क्रिस्ताची एक जावचे पसत आमी ताजें मुखामळ बारीकसाणेन नियाळूंक जाय. आनी हें कळोन येवचे पसत सदांच देवाचें उतर वाचप, त्या उतरा प्रमाणें नियाळ करप आनी त्या उतरा प्रमाणें करप हें एकदम गरजेचें जावन आसा. ह्या स्तोत्रांत आमी दुनियेंत जेजू क्रिस्ताक सोडवणदार म्हूण पळयनात, तर राजा म्हणून पळयता. आतां आमी मुखावेल्या ओळीन पळोवया. 45वें स्तोत्र आनी तिसरी ओळ. बळवंत विरा, तुज्या पेंगटाक तलवार बांद. दाखय तुजो प्रताप आनी तुजें वैभव. मोगा इश्टानो, ही दुनिया जेजू क्रिस्ताची खबर जावन आसा. सोडवणदार म्हणून न्हय, तर तो एक राजा म्हणून. तो दुसरे फावट जेन्ना येतलो तेन्नाचें हें ताजें चित्र जावन आसा. तो एक राजा जावन आसा आनी ह्या पृथ्वीचेर तो परत येवचो आसा, कित्याक ह्या पृथ्वीची तो नीत करच्याक येवचो आसा. पयले फावट तो आयलो एक सादो मनीस कसो आनी ताणें सगळ्यांक सुटका फावो केली. पूण आतां तो येतलो तर तो राजा म्हूण येतलो आनी ताज्या हातांत तलवार आसतली. जण एकल्याची नीत करचे पसत तो येतलो आनी ही नीत तुजी आनी म्हजी जातली. जें कितें आमी केलां त्या कोडण्याचें फारीकपण आमीच दिवचें पडटलें. ताच्या मुखार सगळ्यांच्यो कोडण्यो उक्त्यो जातल्यो आनी त्या वेळार कोणूच लिपोवन उरचो ना. देवाच्या मुखार सगलें उगडापें जातलें आनी त्याच प्रमाणें आमकां इनाम मेवतलें. मोगा बाबणानो, दुसऱ्या स्तोत्राची 9वी ओळ आमकां कितें सांगता हें आमी पळयलेंच आसा. तर परत एकदां हीच ओळ आमी पळोवया. लोखणाचे बेतकाटेन तूं तांची पदवी मोडटलोय. कुमाराचे मोडके भाशेन तांची कूड करतलोय. दुसऱ्या स्तोत्रांत जेजू क्रिस्ताच्या दुसरे येण्याची गजाल पळोवंक मेळटा आनी ह्या संबंदी प्रकाशिणेच्या पुस्तकांत जायते सुवातेर आमकां पळोवंक मेळटा. जेन्ना तो येतलो तेन्ना ताका संवसार लोकांची नीत करता आसतना पळयतलो आनी
क्रिस्ताच्या विरुद्ध आसलेले संवसाराचेर जे राजा आसात व जे लोक आसा तांची न्हीद जातली. कोणूच सुटचो ना. त्याच पासत मोगाळ भाव भयणो, हांव तुमकां सांगतां, ह्या संवसाराची जेन्ना न्हीद जातली तो पर्यंत तुमी वाट पळयत रावूं नाका. आयजूच तुमचें जिवीत तुमी निटायचेर घालात. तुमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करात. देवाच्या क्रोधा पासून तुमी पयस वचात. जेन्ना देवाचो क्रोध तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां कोण सुटका दिवंक पावतलो? कोणूच तुमच्या स्वातेचेर येवचो ना, कारण ही सुवात कोणेनूच घेवंक ना. तुमकां सुटका दिवचे पासत फकत दुनिया जेजू क्रिस्ताकूच हक्क आसा. जो पर्यंत आमच्या कुडीन जीव आसा तो पर्यंत आमी आमच्या पातकाचें बोगसाणें मागूंक जाय. दुनिया जेजू क्रिस्ताक आमचो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक जाय. एकदां कूड मेली म्हणटच आमकां सुर्गीचें जिवीत आनी कोणूच दिवंक शकना. मोगाळ भाव भयणांनो, ह्या सुवातेर एक ओळ आमी वाचुया. जेरेमियाचें पुस्तक 9 आविसोद आनी 24 ओळ. सोरेस्पर दया करणारो, पृथ्वीचेर धर्म आनी नीत करणारो सोरेस्पर आसा. ही ताची एक वळख जावन आसा. दोनी जेजू क्रिस्त खूद सोद जावन आसा. तो सारकी नीत करणारो जावन आसा. ताच्या बगर आनीक कोण नीत करणारो ना. तुजी आनी म्हजी जर नीत जातली तर दोनी जेजू क्रिस्तूच आमची नीत करतलो. कारण तोच आमचो बाप, तोच आमचो देव, तोच आमचो रोसनार. तर इश्टानो, आतां आमी 45व्या स्तोत्राची 5वी ओळ वाचुया. तुजे बाण दारेचे जावन आसात. तुज्या आदीन पडटात पोरजा. राजाच्या दुस्मानाचे हात पांय गळटात. मोगा इश्टानो, ह्या पृथ्वीचेर येणाऱ्या राजाचें हें चित्र जावन आसा. ह्या उपरांत सोडवणदाराचें राज्य आनी मोहिमा हाची खबर सांगलेली आसा. तर आतां 45व्या स्तोत्राची 6वी ओळ आमकां कितें सांगता तें पळोवया. तुजें सिंहासन सासणाच्या सासणाक तोखता देवा. प्रामाणीकपणान तूं राजवट चलयतलो. इश्टानो, दोनी जेजू क्रिस्त राज्य करूंक आतां येवंचो आसा आनी ताज्या नितीची संवसाराक बरीच गरज आसा. दोनी जेजून आपणाच्या दुसऱ्या येण्या संबंदी म्हटलेलें आसा. जेन्ना मनशाचो पूत मोहिमेन येतलो आनी ताच्या बरोबर सगळे देवदूत येतले तेन्ना तो आपणाच्या मोहिमेच्या सिंहासनाचेर बसतलो. इश्टानो, ही गजाल जो पर्यंत घडोवन येवची ना तो पर्यंत ह्या पृथ्वीचेर शांती उत्पन्न जावची ना. आनी देवाचें हें शांतेचें मोहिमेचें राज्य सासणाच्या सासणाक तोखतलें. मुखार 45व्या स्तोत्राचे 7वी ओळीन आमी आतां पळोवया. प्रामाणीकपणाचो तूं मोग करताय आनी खोटेपणाक विटयता. देखून सगळ्या तुज्या वांगड्या मदलो वयर काडून देवान तुज्या देवान आनंदाच्या तेलान